आयची सालसेत एरियांतली कोवीड आनी कर्फ्युची अपडेट अशी आसा. साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत आयज 805 पेशंट कोविडाचो इलाज वो ट्रिटमेंट घेतात अशें इन्फॉर्मेशन साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचो नोडल ऑफिसर डॉक्टर राजेश पाटील हाणें आमकां दिल्या. फाटले 3 दीस जाले साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत एकूय डेथ जावंक ना. सगळ्या साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत आसलेल्या मेडिकल ऑफिसर्स आनी आयुश डॉक्टर्स हांकां वेंटिलेटर ट्रेनींग ह्या दिसांनी चालू आसा. तशेंच पेडियाट्रीक कोवीड कॅर हाचें ट्रेनींग सगळ्या नर्सिसांक दितात. आनी साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल घोडयेक थर्ड वेव गोंयांत येत म्हूण तयारी करता. काल राशाल सेमिनारीचे पाद्री आनी सेमिनारिस्टांनी राशाल सेमिनारीचें शेतां रोयलीं. वर्साच्या वर्साक ते जुलयाचे 3 तारखेर शेतांत वचून शेतां रोमतात. शेतां लुवून जातच ते तरेतरेचे वेजिटेबल वो भाजी ते शेतांनी रोयतात. एक्स ट्युरिजम मिनिस्टर आनी नुवेचो आदलो आमदार मिकी पाशेको हाणें आयज बेतालबाती प्रेस कॉन्फरन्स घेवन एनावंस केलां की आपूण निश्चीत कांय दिसां भितर काँग्रेस पार्टीन जॉयन जातलो म्हूण. तो नुवें वो बेनावली कॉन्स्टिट्युएंसीन काँग्रेस कँडिडेट म्हूण 2022 असेंब्ली इलेक्शनाक उबो रावंक सोदता. ह्या दिसांनी सालसेत एरियांत जायत्यो चोरयो जावपाक लागल्यात. कांय भुरगे विदावट नंबर प्लेट मोटरसायकल घेवन येतात आनी रस्त्यार वेतेल्या लोकांचे भांगाराचे सडपडेक हात मारतात आनी चोरून व्हरतात. असल्यो घडणुको कुडतोरी तशेंच राय गांवांत जाल्यात. लोकांनी सदूर रावूंक आमचें मागणें. काल रात्री ओल्ड मार्केट मारगांव आसलेल्या सिदालमा कॉपेलांत चोरी जाली आनी चोरांनी डोनेशन बॉक्सांतले पयशे चोरून व्हेले. कॉपेलाचे मेन डोर आनी गेटीचे लॉक चोरांनी मोडले. मारगांव इगर्जीचो पाद्री पादविगार फादर अमान्यो वालादारीस हाणें फातोड्डा पुलिसींक कंप्लेन केला आनी हाचेर चवकशी मागल्या. जुलयाचे 8 वेर ड्राफ्ट कोस्टल झोन मॅनेजमेंट प्लॅन एप्रूव करूंक मडगांवां SGPD ग्रावंडार हियरींग जावचें आसा. आनी आतां सद्याक गव्हर्मेंटान 2 व्हडले माटो घालपाचें काम चालू केलां. अनकन्फर्म न्यूज मेळटा ते प्रमाणे कांय एक्टिविस्टांनी हायकोर्टाक एक पेटिशन लेटर करून मागलां तांणी इंटरवेन जावचें आनी हें हियरींग पोस्टपोन करचें. कित्याक एक्टिविस्टा प्रमाणे जरी तर ह्या दिसांनी हें हियरींग घेतलें जाल्यार कोविडाच्यो केसीस वाडूंक शकतात. प्रू साश्टीकार ह्या NGO'न आयज बेनावली बीचीर ट्री प्लांटेशन ड्रायव्ह घडून हाडलो आनी जायतीं झाडांच्यो रोपयो रोयल्यो. तशीं तांणी लोकां लागीं मागलां जाता तितलीं आमी झाडां रोवचीं म्हूण. ही जाली सालसेतीची आयची अपडेट.